आयज कितें जालें, आयज आमच्या ऑफिसान प्रगती संकुल हॉलान सकयल आमच्या ऑफिसा थंय ऑफिसान काही लोक आमचे हांगासरले एक तारक आलोलकार, मागीर तुका तारक आलोलकार, मागीर महेश शिरगांवकार, शुभांगी वांयगणकार, तास किल्लरकार, चारुदत्त पणजीकार, अमय कोरगांवकार, अमृत आगारवाडेकार, संजीव नायक, उपेंद्र गांवकार, नारायण मांद्रेकार, सुदेश किनळकार, विश्वास नायक अशे हे सगळे ऑफिसान आमच्या प्रगती संकुलान 5:30 गेले. गेल्या नंतर थंय पळय जी कितें हिस्ट्री घडल्या ती तुमकां आमचो पिवन सनी सांगतलो. कित्याक आमी आतां ऑलरेडी पोल्युशन कंप्लेन दिल्या तेंचेर सगल्यांचेर. तांकां फाल्यां आफोवपाक ते PIन आमकां प्रॉमीस दिला की फाल्यां तांकां सगल्यांक आफयता म्हणून. आनी जबरदस्त ताका त्रास दिवन तेंच्यांनी थंय लोकां मारली. कोणी तारक आलोलकार आनी महेश शिरगांवकार तेंच्यांनी थंय जबरदस्त एका ताले मारपाक दिले ना सनीक. तेंच्यांनी जबरदस्त थंय ताले मारले आनी उपेंद्र गांवकार, संजीव नायक ह्या लोकांनी थंय दादागिरी केली आनी ते CCTV सुद्दां कॅमेरा बंद केले. 2 उतरां तुमकां आमचो सनी सांगतलो खरी हिस्ट्री कितें घडल्या पळय ती. कित्याक तो थंय ऑफिसान आसलो. ऑफिसान आसलो आनी 5:30 गोंया येयले ते. अर्देवर तेंच्यांनी मिटींग घेतली आनी वयच्या टायमार ते तारक आरोलकारान आपली लोकां मारली आनी कॅमेरा तेणें बंद केलो आनी म्हळालें हॉलाचे दारू फोडटा म्हणून. आयज जी आमी जी कंप्लेन केल्या पळय हे प्रिमायसीचे ओनर पळय म्हणटा न्हू ते गोमंतक भंडारी समाजाची ओनरशीप आहा. टोटल सेल डीड 1978 म्हणजे खूब वर्सां पासून आसा आनी परत आनिकूय एडिशनल जागो घेतल्या तीय समाजाच्या नांवार आहा. ह्या लोकांचो हितून कसलेंच कॉन्ट्रिब्युशन ना आनी हे समाजान खंयचेच कमिटीर ना. आतां समाजाची कमिटी पळय म्हणटा एंटायर गोंयान ज्यो कमिटी काडलेल्यो त्यो ऑलरेडी डिजॉल्व जाल्या. तारक आरोलकार तर नाच, कळ्ळें तुका. ह्या लोकांनी आयज जबरदस्त येवन थंय जें कितें केलां आमी तेंचेर क्रिमिनल फायल केल्या, केस कंप्लेन केल्या आनी फाल्यां आमकां पुलिशेन सांगलां आनी PIन की तांकां फाल्यां 11 आफोवपाचें इंस्ट्रक्शन दिलां आनी फाल्यां आमी हांगा 11 येतले. कित्याक हे लोक जर आतां आयज जर हे घडकेन अशें केलें आनी आमी जर हांकां ओगी रावले हे आनीक मेळत ते करतले. तारक आरोलकार सारको मनीस, शुभांगी वांयगणकार सारको मनीस, ही लोक कॉन्सुलरा सारके मनीस हांकां लोक निवडून दिता कॉन्सुलर म्हणून. आनी हेंच्या सारके लोक जर अशी दादागिरी करता, आमच्या सनीक सतायता आनी आपली लोकां मारता, लोकां मारनाका म्हणटा, म्हणजे हे म्हाका कळना कितें पळय ते जागा कोणाची. म्हणजे तुमी कितें दादागिरी करता. तुमचे कडेन जर खरेंच कितें आहा जाल्यार तुमी कायद्याच्या चवट्यार वता, दाखया न्हू तुमचे कडेन कितें आहा जाल्यार. म्हणजे हेजो अर्थ करता तुमी डेस्परेट जाल्या. ह्या तारक आरोलकाराक इतलें कित्याक पडलां तें म्हाका कळना आनी कितें करूंक सोदता पळय तो. आमकां लज दिसता परत प्रेसा कडेन वचपाक. लज खरें अक्षरशः लज दिसता. समाजाच्या हेंच्यांनी कांयच दवरलें ना. येयले मारले आनी गेले आनी वयल्यान ताका सांगतात चावी व्हरपाक जाय जाल्यार तूं फाल्यां आपल्या कडेन यो. म्हणजे कितें कोण हो ओनर आमी आनी तूं कोण सांगपाक. गोमंतक भंडारी समाजाची प्रिमायसीस तुका रे कितें लागता. तूं कमिटीन ना, सेंट्रल कमिटीन ना, खंयच ना. तेन्ना फाल्यां पुलिशेन आमकां सांगलां, PIन सांगलां फाल्यां तांकां 11 सुमार आफयता म्हणून. आमी हांगा सगळे 11 येतले ना. 2 गटांचो प्रश्नूच ना हांगा. थोड्यांक दिसता न्हू आपल्याक कमिटीर येवपाक जाय म्हणून ते केस घालता, पण ते कांय जालें ना, कांय प्रॉब्लेम ना. आमची ऑलरेडी इलेक्टेड कमिटी आमी निवडून येयल्या, आमी चलयता सद्या. दादागिरी न्हू, लोक घालपाक इजी न्हू पळय. आतां तारक आरोलकार जे ऑफिस आहा थंय वचून हांवें घातल्यार जाता. तो खंयच्या तरी आपल्या स्वताच्या ऑफिसान बसता आसतलो न्हू, थंय वचून घातल्यार जाता आमी कितें तेज्या ऑफिसाक लो. नाल्यार आख्ख्या गोंयान अशेंच चलपाचें, आख्ख्या संवसाराक कोणाचेय प्रिमायसीस कोणाच्यान घुसपाक जाता. कितें कायदो तंत्र कितें आहा काय ना. तेन्ना आमी आतां कंप्लेन दिल्ली आहा. कायद्याच्या चौहाटीन ते कितें आहा पळय ते हे करतले आनी फाल्यां तांकां आफयतले. कितें ओनरशीप डॉक्युमेंट कितें आहा तें हाड म्हूण सांगतले तांकां. आमी आमचे घेवन येतले. देव बरें. ऑलरेडी हॉलां आमी बुकींग केल्या. हॉलान लोकांची लग्नां आहा. स्वता नारायण पळय मांद्रेकार आहा, तेजी सुद्दां कोणाची तरी परवान एक लग्न बूक केल्लें आहा नारायण मांद्रेकाराक. ताका जर इतलें कळपाक जाय आसलें की इतलो बरो भुरगो नारायण मांद्रेकार, तो विश्वास, हे लोक थंय तांकां कशें बळी पडले काय म्हणून आमकां कांयच कळना. आमच्या हॉलां कंटिन्यू बुकींग आहा आमचें. फाल्यां आतां ऑफिसान येतले लोक आनी कितें येतले, कितें जबाब दिवपाचो. येता आनी तुमी दादागिरी घेता आनी लोकांक घालता.
हो तारक आलोरकार, ही शुभांगी वांयगणकार, हो उपेन गांवकार, संजू नायक कितें करपाक सोदताय हां? आनी म्युन्सिपालिटीचे कॉन्सुलर आहे तारक आलोरकार आणि शुभांगी. लज दिसना एका शुभांगी, एक तूं भायलो मनीस हां.